लॉटरी मुख्यमंत्र्या कडेन आसा देखून मडको लॉटरी खाला हाडलो जाल्यार ताचो सरकाराकूच फायदो जातलो अशी सुचोवणी कळंगूटचो आमदार मायकल लोबोन विधानसभेन केली. मडको लॉटरी खाला वचपावन ताचे जीएसटी लायली जाल्यार सरकाराकूच फायदो जातलो अशें मायकल म्हणटा. लॉटरीज जे आहा ते चीफ मिनिस्टरा कडेन आहा आनी लॉटरीज जे आहा ते म्हाका दिसता गोंयचे आदी लोक जे खेळताले ते आतां जबरशे खेळोंक वचना कित्याक तेजेकून प्रॉफिटेबल मटका आहा. मडको आमचो सगळे हितूनी आहा तो कॉन्स्टिट्युएन्सीनी आनी आमी सिरियसली सगळ्यांनी चिंतपाक जाय. If this Madka comes under lotteries ना ना if Madka comes under lotteries आनी कोणें घेवनी तें गोंयान तो तो टेंडर आहा तो कोणें घेवनी but if it comes under lotteries state government will profit big way. It will you will get money. ट्रेजरीन पयशे येतले म्हणजे जे जीएसटी तेका लागतली ते येवनी न्हू आनी ऑफिशियली लोकांक पयशे मेळोनी. सो मडको बंद जावचो आनी ते लॉटरीचे अंडर हाडचे जे कितें टेंडर जाता ते लॉटरीचे अंडर हाडचे फायनान्सान पयशे येतले. आनी म्हाका दिसता this is going to be a big big change म्हणजे जे आमच्या स्टेटीक जे फायनान्साक हे हितूनसून कांयच पयशे येना. मडको जो तर चालू आहा आमकां कांय पयशे येना ते सगळे भायल्या भायर चल्ले ते स्टेटीचे ट्रेजरीन येवचे.